सुरवातीचें गायन गावया. परमेश्वर म्हाका चोरयता. ए 22 पान 11, A 22 page 11. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच सगळेंच मोगाचें. परमेश्वर म्हाका चोरयता, ताचेर आज सगळेंच मोगाचें. कोरचोडान उजवाड चोरवीचो, आमचो देव आमचेर पाकयता. सोमेस्तां लागीं आवयता, आपणाक भोवतीचो वयता. कोरचोडान उजवाड चोरवीचो, आमचो देव आमचेर पाकयता. सोमेस्तां लागीं आपयता, आपणाचे भोवतीचो वयता. परमेश्वर आमचो चोरयता, ताचेर आज सगळेंच मोगाचें. परमेश्वर आजो चोरयता, ताचेर आज सगळेंच मोगाचें. सगल्यांक देव बरो दिसच्यो. कृपाय. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी मागता सोपून गेले मारिया मिनेझीस देवान सुर्गेचें राजभाव करूंक आमी मागुया. तशेंच मागूंक लायलां आपलो जल्माचो दीस समरुपता जोसिता देवान ताचेरूय भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. वयतालें हे वाड्यांत रावतल्या कुटुंबा पासत आमी मागता मेल्युना वेगस, पेत्रिना फेर्नांदीस, इनास्यो फेर्नांदीस, टोनी गुदिनो, वेरनका डिसोजा, टेरन्स डिसोजा, जॉन मोन्सेरात, जॅसन वेगस, मारिया रोनाल्डो आनीक बेनी वेगस. बाबाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवान. आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. म्हज्या भयमानो, आयचो साबाब आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. आमी सगल्यो असोक आनीक आमचे असोकतायेन कित भाशेन आमच्या जिवितांत कोश्ट येतात, दूख येता, निराशेपण येता, भावार्थान आमी हाडटा, दुबावता, तसले आमचे अस्कोतायेक लागून आमी पातो कादाता. पूण देव आमकां बक्षिता, देव आमकां बळान भरता आनी देव आमच्या सांगाताक रावता. सो तेच भाशेन आमच्या जिवितांत कोस, दूख, पिडा येता तेन्ना आमी जेजूचेर आमची नदर दवरूंक, ताचोच आदार घेवंक, आमच्या अस्कोतायेचेर आमचे आमचे कितें भाशेन आमच्या जिवितांत ज्यो ताळण्यो येता त्या ताळण्याचेर आमी जैत व्हरूंक त्याच बापाची कृपान बळ आमकां जण एकल्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हें बलिदान आमकां सगल्यांक मोगाचें, भोगसण्याचें आनी पेकोवणेचें जावं पातकी वस्कत म्हूण देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. आनी काळजांत दूख धरून आनी देवाचे काकृतीक उलो मारून सगलीं बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडा उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. अमसो अपराध, अमसो अपराध, अमसो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सुद्दां चांकवार मारे सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या, सोम्या काकूत कर. सोम्या, सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता, क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता, क्रिस्ता. काकूत कर. सोम्या सोम्या काकूत कर. सोम्या सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. थोडोसो वेळ उगीच रावन तुमचे खासगी इंतेसांव देवा मुखार दवरात. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरांक पाव, तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलोबायेन वागय. तुवें आमकां रचलें आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सभें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेते राजबोध चलयताय सासनाच्या सासनात. आमेन. लोकगणतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोयजेसान कुशीत लोकांतले एके बायलेक घेतिल्ली विशीं, कित्याक एके कुशीत बायले कडेन तो लग्न जाल्लो. मिरयाम आनी एरन ताचेर आड उलोवंक लागली. तांणी म्हटलें, मोयजेसा भायर सोरेस्परान आनी कोणाच कडेन उलोवंक ना काय? आमचे कडेन तो उलोवंक ना? सोरेस्परान हें आयकलें. मोयजेस एकदम खालतो विनम्र आसलो, रितुमीच्या सोर मनशां परस अदीक विनम्र काळजाचो. अवचितू सोरेस्परान मोयजेसाक, एरनाक आनी मिरयामाक म्हणलें, तुमी तेगांय जमातीच्या तोंबून येयात. तीं तेगांय गेलीं आनी सोरेस्पोर एका कुपाच्या खांब्या रुपान देंवलो आनी तोंबूच्या दारार उबो रावलो. एरनाक आनी मिरयामाक ताणें आपयलीं आनी तीं दोगांय फुडें सरलीं. सोरेस्परान म्हणलें, आतां म्हजीं उतरां कान दिवन आयकात. तुमचे मदें कोणूय प्रवादी आसा जाल्यार हांव ताका एका दर्शनांत म्हजी वळख दितां आनी सोपनान ताचे लागीं उलयतां. पूण म्हज्या सेवका मोयजेसाचे बाबतींत अशें न्हय. तो सदांच आसा म्हज्या घरांत. हांव ताचे लागीं हुमाण्यांनी न्हय, पूण उक्तेपणी तोंडा तोंडी उलयतां आनी तो सोरेस्पराक रूप रूप पळयता. म्हज्या सेवका मोयजेसाचेर आड उलोवंक तुमकां कशें पुटवलें? सोरेस्पराचो राग तांचेर पेटलो. तो तांचेर सोरशिल्लो कडसरलो आनी तोंबू वेले कूप चोडून वेतोच मिरयामाक कोड फुटलें आनी ती बर्फा भाशेन सारकी धवी फूल जाली. एरनान मिरयामाचेर नदर मारली आनी तिका कोड फुटलां तें ताका दिश्टी पडलें. एरनान मोयजेसाक म्हटलें, म्हज्या दुनिया, म्हाका पाव. नेणारपणान आमी पातक केलें, ताची खास आमकां लावूं नाका. त्या पातकाचो गुन्यांव आमी वळखून घेता. अर्दी कूड कुसलोली आसून आपले आवयच्या कुसव्यांतलो भायर सरतल्या मेल्ल्या मनशाचे कुडी भाशेन मिरयामाची कूड करूं नाका. मोयजेसान सोरेस्पराक उलो मारलो आनी म्हटलें, देवा, हांव तुजे लागीं मागता, तिका बरी कर. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. आमी पातकी सायबा, आमची काकूत कर. म्हणुया, आमी पातकी सायबा, आमची काकूत कर. काकूत सारा देवा, काकूत करून दाखय. भोव कोंडवाल्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचें खोत धुवून म्हाका नितळ तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका, निर्मळ करून दवर. जबाब, आमी पातकी सायबा, आमची काकूत कर. म्हजो गुन्यांव खरोच आयज हांव वळखून घेता. सदांच म्हजें पातक म्हजे मुखार देंवता. तुजेर चुकलां सायबा, तुकाच अपमान केला. तुजे नदरेन जें वायट हांवें सायबा केलां. जबाब, आमी पातकी सायबा, आमची काकूत कर. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं अड्ड्यान म्हज्या. थीर मन घडून देवा परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब, आमी पातकी सायबा, आमची काकूत कर. उद्गार उबी रावया. सर्वेस्वराचोय, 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 सर्वेस्वराचोय. गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. सर्वेस्वराचोय, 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 सर्वेस्वराचोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सरशें येसो कर. लोक जेवन धादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडल्या धाडटा म्हणून सोर जेजून शिसांक ओड्यार चडोवंक आनी आपल्या आदीं पेलतुडी वचूंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच आपूण मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 सांज जातोच पर्यंत आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण व्हडें भायर दर्यान पावून ल्हारांनी बडोवताले, कित्याक पोत्ते वारें मारताले. रातच्या चवथ्या पहारार जेजू पावून जेजू दर्याचेर चलून ताचे सरशीं आयलो आनी ताका दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भियोवन तांणी बोंब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हटलें, धीर दवरात, हांव तो, भियो नाकात. पेटून पेद्रून परतीपाट करून म्हटलें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सरशें येसो कर. जेजून म्हटलें, या. तेन्ना पेद्रू व्हड्या वेलो देंवून जेजू सरशीं येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वाडोळ पळोवन भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हटलें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावोवन ताका घट धरलो आनी म्हटलें, हलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक दुबावलोय? आनी ते व्हड्यार चडटात म्हणून सोर वारें थांबलें. व्हड्यांत आसले तांणी ताच्या मुखार सरपटून म्हटलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. आनी पेलतोडी पावतूच ते जेनेझरेत मुल्कांत गेले. त्या गांवच्या मनशांनी ताका वळखतूच चारूय कडेन सांगून धाडले आनी सोमेस वायटाकारांक ताचे सरशीं हाडून ताच्या आंगोस्त्राचे देगेक तरी हात लावंक दी म्हूण ती ताचे लागीं मागताली. आनी हात लायता तितली आनी हात लायलो तितली सारकी बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, दिसपटी जेजूचो दिसपटो असो सुरू जातालो. ताणें मागणें करून वेळ सारला, आतां तो लोकां मदें येवंक पावला. दर्याचे देगेयल्यान वयता, केन्नाय दोंगराचेर दोंगुल्ल्यांचेर वेता. आयचेर सामकां दोळ्या मुखार घालता ही देख. जेजू कुड्ड्यांक बरें केल्या, भेऱ्यांक कान दिल्या, आरेकरांक हात पांय दिले, देंवचारूय काडले, आनी कितें सगलीं तो टाकून सगलीं तो टाकून ताका वाखाणटा, शबासकी दिता आनी म्हणटा, हो आनी कोण, हो आनी कोण. पेस्ट पिडा तेगे आयकोता आनी देंवचार बसलेलेय तेचे आयकोता, हो आनी कोण. इतलें म्हणसर जेजून तांकां आपणाच्या बाराबोच्यांक सांगलें, बेगीन बेगीन तुमच्या पोनेवांनी तुमच्या व्हड्यांनी तुमी पलतडी वसा. ते भायर सरल्या, कितलो वोगोत जाला, रात जाल्या. दिसभर जेजून आपणाचें दोतोन शिकोवपाचें, पिडेस्तांक बरें करपाचें काम केलां. आतां तांकां घरा धाडल्या आनी आपूण दोंगरार चडून गेला, एक सुरू आपणाच्या बापाची वेळ सारूंक. आनी अशें तो दाखोवंक सोदता, जितलें कितें हांवें बरें केलां, बरें शिकयलां, बरी बुद्द दिल्या, बरी गोठाय बुजवण दिल्या, त्या भायर मिलाग्र बिजमितां केल्या, हें सगळें पासत म्हाका वाखाण मेवला, म्हाका शबासकी दिल्या, म्हाका ती एकल्याक फावना. म्हज्या बापान म्हाका सांगात दिला आनी म्हज्या बापाची हुशारकायेन जाणवायेन, म्हज्या बापाचे बोडान आनी गोठायेन हांवें जायतें केलां, म्हणटूच तें आपणें बापाक भेटोवंक जाय. देखून तांकां बाराबोच्यांक आपोसलांक घरा धाडल्या आनी आपूण एकसुरो दोंगरार गेला. कित्याक एकसुरो? तुमच्या भितर तुमी एकामेका कडेन उलयता, पूण घोव बायलां भुरग्यां मुखार भुरग्यां मुखारूय उलयता, पूण आपणाचें काळजाचें गूट, आपणाचें मनाचें आनी काळजाचें गूट ती कुशीन उलयतात. So privacy is a legitimate right of everybody. म्हणटूच जेजू मागणें करूंक कुशीन गेला. तें मागणें करून तो परत गांवान येतलो आनी गांवान येतूच आनिकूय शंबरांनी लोक ताका सोदूंक भोंवतलो, तेंकांय तो पावतलो. आनी अशें तो आमकां दाखयता, जें काम आयच्या दिसा हांवें केलां, हांवें एकल्यान करूंक ना, म्हज्या बापाच्या सांगाता हांवें तें केलां, म्हज्या बापाच्या आदारान जाणवायेन बोडान हांवें तें केलां, म्हणटूच हांवें ताका चिटकोन राबोवंक जाय. जेन्ना ते परत वयताले, जेनेजारेत वयताले, कित्याक थंयसूर तेंचो धंदो चलतालो नुस्तें मारपाचो, वयता आसतना पोत्तें वारें मारूंक लागलें आनी मोड उप्रासलें. मोड व्हड्याचेर बसून उदकां फुट्टालीं आनी ते बावडे घाबरलेले, आकांताक सांपडलेले. जेजून आपूण मागणें कोत्ता थंय पारकिलां, कित्याक तो देव काल पयर आनी आयज, आयज आनी फाल्यां तें सगळें तो एकेच फावटी जाणा. म्हणून ते आकांताक सांपडले ते पळोवन आपूण उदकाचेर चलोन जेजू तांच्या आदाराक वेता आनी कितें पळयतलोय ते थंय पावल्या उपरांत ते अनेकूच भियेता, समजोन की हो भूत म्हूण देंवचार म्हणून. जेजून बोम मारून सांगलें, हांव तो, भियेनाका. आनी पेद्रूची पळय, just imagine, he is so daring, not so nice thing. तूंच जाल्यार म्हाकाय उदकाचेर चलोवंक दिगा सायबा. जेजून सांगलें, यो रे यो, चलोन यो उदकाचेर. आपणाचें व्हडें व्हड्यायलो देंवला आनी उदकाचेर चलता. कितें मुरगोटलो जातलो. थोडीं तेंपां मारलीं, कांय बुडोना कांय ना. चलता चलता वारें सुबेज जालें, उदक हालोवंक लागलें, गे पेद्रू बुडोवंक लागलो. भावार्थ आहलो तेका वय सायबा वयल्या वयर पातयेतालो तो देवाक वय सायबा मातसो आपणाक जाय तितलोच. देखून आतां तो बुडोवंक लागला तेन्ना बॉम्ब मारून सांग म्हणटा म्हाका सवाटाय म्हाका वाटाय सायबा. आनी जेजू म्हणटा यो, हात दिलो आपणाशी हाडलो. आनी हीं उतरां हलक्या बावार्थाच्या मनशा, हलक्या बावार्थाच्या मनशा कित्याक तूं भियेलोय? तुजे सांगात हांव आसोसर तुका कसलीच भिरांत नासली आनी तूं चलोवंक लागलाय ल्हारांचेर. पूण मागीर खुशालकायेन मुरगोटलोय, पसकोटो कसो फुलोत गेलो, मागीर तूं शेळेलोय. आतां तशें न्हू, भावार्थ म्हणटा तो तशें न्हू, सुखान तशें दुकान तुवें भावार्थ दवरूंक जाय. कित्याक तो देव तो तुजे भाशेन वचोंक नेणार पातकी घातकी न्हय. म्हणटूच असलो भावार्थ आमकांय दी म्हणून एकामेका पासून ह्या मिसांत मागोया. भेटोवन एक आमी गायन गावया. मातयेचें भांगर करून सी 24 पान 30 आनी 8, सी 24 पेज 38. मातयेचें भांगर करून शोकता तूं एकाच उतरान म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोदपूत बिदार देव बाप्पाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानान आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे भोवीस सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां वोपलोलें बलिदान जावंक निर्मी. हें मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव बीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं, तुमचें सोबें आसूं. आमचें काळसां बारुया. सर्वेस्परा उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. वय वर्षां आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सोर पोतबेदारा सासनाचे देवा सोरकान सोरताय जो क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कुळाक तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचें केलें. ह्या खातीर सगली रचना आनंदान कोत्ता तुजी सेवा. प्रितुमे तुका वाखाणटा तारोण मेळ्ळोली तुजी पोसा. स्वर्गार एका ताळेन तुका दिन वाचता तुज्या सांतां भक्तांची सोबा. सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरोन तरी तुजी स्तुती गायता. पवी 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 गवाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान तूं स्वर्गी तुका जोयसून सर्वेस्पराचे नांवी येता ताकासून स्वर्गी तुका जोयसून. बाबा कोरोस पवित्र सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खेयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातूच आनी काज घेतली, तुका नव्यान दिवन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत, पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट्टाचो गुट परगटुया. सोमयान जेजू तुजें मरण आमी समोरता, तुजें मरण जिवण म्हण आमी परगटा, तुज्या येण्याक आमी वोतलेता. बाबा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो सरबंची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेवची कुडां रोगोस शेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचे विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लियो आमच्या भाग्यन बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बाप्पा, सिमाव फेर्नांदीस आमच्या आदारीक गोंवळी बाप्पा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची करीत भशेन मारिया कैतान मेनेजीस आची आनी आयज आपणाच्या जल्माचो दीस समोर इजावेल्लो ऑफीस आची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची माये सांगाती भाग्योन सुसे तिचो पोती भाग्योन धर्म दुता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापाक सरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सुरबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकून प्रार्थना आनी वेळा तीर घेवन म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां गोस आनी आमकां ताळणे पड दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, तुज्या कुरें जिवितां सबसके आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुंडाराज क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरेकता. तर आमकां जुदार काकुतीन सोर पातकांती सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवेच्या दोन पुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. म्हज्या पातकांचेर न्हय तुमच्या पयस बाबाट्टाचेर दिसकार आनी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं सुक्याक वटान सांबाळ. जे तें रजबूत चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमची सोबी आसूं, तुमचेय सोबे आसूं. एकामेका मोगान जिवची शांती दियात. देवाचे शरीर संवसाराचें पाप करतले आमची ककलूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचें पाप करतले आमची ककलूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती सगळी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मेवतली. कोमियांच्या वेळार आमी गायन गावया डी 12 ये तूं ये तूं पान 53 डी 12 पेज 53. कुशाल मना काळजा भोवती कोरया बसून कोरयाचे कुशाल मना काळजा भोवती कोरया बसून कोरयाचे ये तू जेजू आमचे मोदे साज आमकां उतर जिवे बलिदान दिनाचेचे आत्म्याचे म्हूण गोठायचे एक कर तुजें आमचें वरबो बापाक पावय आमची गोजो कुशाल मना काळजा भोगी कोरया बसून कोरयाचें मन कुशाल मना काळजा भोगी कोरया बसून कोरयाचें मन ये तूं बाबा ये तूं भयणी जेजू वांगडा कर भेटोरी बापाक पेराक समोर बिले जिवीत जाता भोमोणाचे तुकाच भेटूय सगळें काडचा दिसती आमची कुशाल मनात काळजा भोवती दुनिया पसून कोरयाचें मन कुशाल मनात काळजा भोवती कोरया बसून कोरयाचें मन ये तूं बाबा ये तूं भयणी जेजू वांगडा बसया आमी ताणें बसले त्या उतरां भुकेन ताणें कुडी रोखता ये बसया देवा जेवणा काळजांत विंगून देवा पेऱ्या कुशाल मनात काळजा भोगती कोरया बसून कोरयाचें मन कुशाल मनात काळजा भोगती कोरया बसून कोरयाचें मन. प्रार्थुया. देव आमचे मोगाळ बापा, ह्या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायन बोल्ल्या. सर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. आनी मारी आमचे भयणीक सर्गीचें राजपाव कर आनी तशेंच इजाबेल आपलो जल्माचो दीस समर्पता ताचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव बीन. आमेन. सर्वीसपूर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आनी आसूं. सोर पुतबिदार देव बाप पूत आनी बोबिदोत मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दिसाच्या शेवटाचें गायन गावया के 7 निर्वागी आमची काळजां पान 142 के 7 पेज 142. निर्भागी आमची काळजां काळोखान अशीत सुखी जाली काळजाचो उजवाड जेजू मनाचो.